Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Valpoi police allegedly rounded up farmers who were waiting for the Mamladar at the Pisurle mine from where ore is being transported and threw them into the Valpoi police station lockup after seizing their cell phones. The leader of the farmers, Hanuman Parab, was singled out and beaten badly, farmers alleged. They could hear his cries as he was being beaten away from their sight. Till now, they do not know about the whereabouts of Hanuman, they stated. तो त्यांच्यानी ते आम्ही त्याच्यामध्ये काय आमच्या जीवना म्हणतो आम्ही थंय बसले सगळे शेतकरी आम्ही सगळे गावातले बसले 2 दिसाले का बसले आणि जाल्यार पुलीस येयले काल पुलीस येयले आनी म्हळ्ळें काल सांजचे तुमकां म्हळ्ळें आमी भितर उडयतले म्हळ्ळें आमकां म्हळ्ळें लेटर म्हळ्यार पावना आमी लेटर तांकां एक्चुअली दिल्लें आसा आनी तारीख ती आसा 4 ह्या म्हयन्याची 4 तारीख आमी लेटर दिल्लें तांकां आनी हे म्हणटा ना म्हणटा तर ताका विचारलें मन परवानो वयल्यान ताका विचारलें तूं पयलीं तें लेटर वाचूना तर ना म्हणटा तो वता हवालदाराचो ना म्हणून बरें तेच ती गोश्ट बरें पण आयज परत जालें आमी ह्यो परत रावले आयज काल येवना म्हणटा आयज येता म्हणटा तेंचे आज सकाळी येता म्हणून कोणी कलेक्टरान येता म्हणून सांगलें जावं मामलेदारान कोणी तरी येता म्हणून सांगलें जाल्यार ते आयज येता म्हणून सांगलें ते म्हणटकूच येता म्हणून सांगता 11 पर्यंत आमकां 10:30 पर्यंत येता म्हणून सांगलें काय येवना आमी आहा तश्यो आयला म्हणटकूच आमी बोल्ले येयले ते पुलीस येयले ते समजत आनी तांकां पुलिशेन सांगलें पुलिशेक सांगलें कित्याक आमकां मामलेदार आतां येवन गव्हर्मेंटाचो मनीस येवन सर ते आमकां जाप दितले अशें म्हणटा तेजें कांय ना जाप दितले म्हटल्यार येयले आनी पुलिशेन आमकां धरले आनी समजत गाडयेन धुकलून घातले प्रत्येकाक आमच्या गांवांतल्या लोकांक जाणा आनी ते आमकां ते उलोवपूय दिवना आनी एक जाला आपूण तेजी वाट पळोवया अशें बी कांय करप ना असलें हें सरकार आतां खंयसून तेंच्यानी दबाव हाडलो आनी कितें करून हें केलें तें आमी काय आतां सांगूंक शकना कित्याक आमी थंय बसलेले उदकाचो तेंच्यांनी प्रश्न सॉल्व करूना आयज आमी आमच्या हक्का खातीर आमी लढपाक गेल्ले पिसुल्ल्या मायन DMCचे आमकां कितें कळ्ळें कितें मायन डिपार्टमेंट येतालें म्हणून उलोवपाक म्हणून आमी सगळे जाण गेल्ले थंयसर थंय गेल्या नंतर आमकां कांयच खबर ना थंय पुलीस येयले आनी आमकां अचानक उखलून व्हेले हांगा उखलून गेल्या नंतर हांगा येयल्या नंतर आमकां डायरेक्ट भितर उडयले आमचे मोबायल काडून घेतले सगळे काडून घेतले आनी डायरेक्ट भितर उडयले आनी एक आमचो मेंबर आसलो हनुमान परब ताका मारता तो आवाज येयल्लो ताका मारलो सुद्दां आमकां खबर ना पूण मारता तो आवाज येता आवय रे बाबा रे म्हणटा ते आवाज येयला इतकें आमकां खबर आसा कित्याक आमी आमच्या हक्का खातीर गेल्या कित्याक आमकां 2-3 वर्सां जालीं आमच्या शेताची हे गावना लुकसाणी गावना आमच्या शेतान माती पडलेली आसा पाणी ना आमकां असं धड खातोळ आल्या शेताक पाणी ना गोरवांक पाणी ना कांयच ना मग त्या खातीर आमी हक्का खातीर आमी रिस्तर एक कॉपीच्या मार्फत आमी गेल्ले गव्हर्मेंटाक पळोवंक तरी आसतना आमकां हांगा हाडून सगळे दीसभर आमकां हांगा दवरले आतां कितें सांगलां पुलिशेन तुमकां आमकां आतां पुलिशेन आतां कांय आनी कांय सांगना फक्त सायनी घेतले आनी आमकां सोडले तेजें लेटर तुज्या हातीन आसा न्ही तें लेटर तुमी कोणाक कोणाक दिल्लें हे आमी लेटर दिल्ले फर्स्ट म्हटल्यार मामलेदाराक दिले दुसरे PIक दिले तिसरे कलेक्टराक दिले आनी चौथे आमचे हेका पंचायतीक दिले सगळे दिवन तर अशें आमकां तर भोवस हें करता इनलिगल सगळे हें करता जाल्यार आमचो ना उपाय शेतकाऱ्यांचो आमी कितें करप आतां न्याय कोणी दिवप आमकां कोण दबाव हाडटा कसो दिसता तुमकां आमकां जो दबाव आतां सद्या हाडटा असो आमकां पुलिशेन सद्या येयला म्हणटा पुलिसूच हाडटा अशें जालें ना पण तुमच्या ज्या जमनीन कितें चल्लेलें आहा न्ही ती गव्हर्मेंटाची जमीन कंपनीची जमीन काय तुमची प्रायवेट जमीन आमची प्रायवेट जमीन 9/1 तेजें आनी मारवा सडक येता ताका म्हणटा सर्वे नंबर 9/1 आतां जे माल व्हरता तो त्याच जमनीसून व्हरता हय त्याच जमनीसून व्हरता आनी थंय मायनी वचना थंय मायन आतां हें करता व्हरता पळय थंयसर तो मायनूच ना पण तो माल व्हरता तो काडलेलो माल व्हरता काय काडून व्हरता काडलेलो माल व्हरता आनी थंय तेंच्यान दाखयला कितें मायन आसा म्हणटा थंय डबरो मारला म्हणून अशें सांगता ते
Video journalist Sachin Gawas for Herald TV. MGP leader Sudhin Davlikar today said he accepts the mandate of the people of Goa and has decided to give unconditional support to the BJP to form the next state government. BJP state president Sadanand Thanavade said that support from MGP will be decided by the higher-ups. I have nothing to say. Meanwhile, some BJP MLAs are unhappy about the MGP extending support to the BJP, possibly since it reduces their chances for gaining ministerships. Chief Minister Pramod Sawant and Minister Movin Gudino were elusive in their replies about unhappiness in the BJP camp. काल निवडणुकीत विजय झाल्यानंतर मोविनाकडून एक विचारले पत्रकारांनी तो परत त्याने पुनरुच्चार केलो आपण सिनियर मोस्ट हें आसा म्हणून आमदार भारतीय जनता पार्टीन अशो गोष्टी चलना भारतीय जनता पार्टी भितर एक शिस्त आसा आनी जें कितें सांगपाक जाय तें काल आमच्या केंद्रीय आमचे पार्टीचे प्रभारी दिनेंद्रजी पार्टीचे आमचे जनरल सेक्रेटरी आनी आमचे गोयचे प्रभारी सी.टी. रवीजी हांणी सांगिल्लें आसा आमचें एक सिस्टम आसा नेतृत्व पार्टीचो अध्यक्ष ठरयना आनी तशें आशिल्लें जाल्यार आमी कालूच गव्हर्नराक वचून मेळपाचें आमच्या हातीन कांय ना तें आमचें नॅशनल पार्टीच्या भारतीय जनता पार्टी एक सिस्टम आसा पार्लिमेंटरी बोर्डा भितर एक निरीक्षक कोण वचप अशें करता तो निरीक्षक त्या स्टेटी भितर वयता त्या स्टेटींतल्या लेजिस्लेटीव पार्टी बरोबर मिटींग करता आनी एखादो जो आमचो लिडर आसा त्या लेजिस्लेचर पार्टीचो तो ठरयता आनी त्या नंतर मागीर फुडलो प्रोसेस आसा आनी त्यामुळे कोणाक दिसता आनी कोणाक दिसता तेचेर चर्चा आनी करून कांय अर्थ ना आनी म्हाका तो अधिकारूय ना आणि रिगार्डिंग MGPचेर कितें जालां तेंच्यांनी सुदिनान एक स्टेटमेंट केला की आपल्या वांगडा सेंट्रल लिडरशीप उलयले नितीन गडकरी फडणवीस आनी अमित शाह आनी तेका लागून आपूण तें पत्र दिलां अशें म्हणटा ते सो हे डिसिजन स्टेटीक मान्य स्टेट लिडर्सांक मान्य काय ते सेंट्रल लेवलाचेरूच घेतला आमची सेंट्रल पार्टी आसा थोडे तुमचे आमदार MGP ओपोज करता हय ग्रुप जाल्या चे मत कितें आहा See, there will be different opinions that way on some issues. That does not mean there are real differences. मत असताच न्हू मत सगळ्यांचे एक असले जाल्यार संसार दुसरे भाशेन जावपाचो मातशे वेगळे वेगळे मत आसपाकूच जाय बट एक ग्रुप आसा तांणी अपोज केला मोविनाक भितर हे करपाक गव्हर्मेंटा भितर कितें घेवपाचे चान्सीस बीन आसा जाल्यार नाका म्हणटा ते तुमचें ओपिनियन कितें MGच्या बाबतींत तेका घेवपाक सी अल्टिमेटली आमी विचार ते बाबतीन करता पूण आमच्याहून चड विचार आमचे हायकमांड करता आमचे सेंट्रल पार्लिमेंटरी बोर्ड करता आनी आमचे सेंट्रल नेते करता ते कितें करता तें म्हत्वाचें तांकां दिसता उमको निर्णय घेयल्यार तरी चड स्टेबिलिटी येता चड स्टेबिलिटी जावपाक शकता एक स्टेबल गव्हर्मेंट फुडले 5 वर्सांत चलतलो. The outgoing Goa cabinet met for the last time on Friday and resolved to dissolve the 7th Legislative Assembly on Monday. A new government will be in place in 3 days, Movin Gudino said. Chief Minister Pramod Sawant stated. Asked about the swearing in of the government and the choice of Chief Minister, Sawant said this would be decided by central leaders. The government is expected to be sworn in place soon after the BJP central leadership comes down to Goa. Goa cabinet resolved to dissolve the Goa Assembly on Monday. New government will be in place in 3 days. The resolution will be sent to the governor. Thereafter, government swearing in to be decided after central BJP leaders come down to Goa. मिटींग आसली कितें मिटींग जाली कितें आज मिटींग आशिल्ली एक्चुली फाटल्या कॅबिनेटांतल्या सगळ्या सदस्यांक आपयल्ले आनी कॅबिनेट असेंब्ली डिजॉल्व करपा खातीर सोमारच्यान रिजोल्युशन पास जाल्लें आहा सोमारा मॉर्निंगच्यान असेंब्ली जी आसा पळय न्ही ती डिजॉल्व करता आनी ते रेजोल्युशन्स हे गव्हर्नराक धाडले वयतले सोमार दीस गव्हर्नर तेज्या असेंब्ली डिजॉल्व जातली आनी फ्रेश लेजिस्लेचरची मिटिंग्स
तेन्ना वयल्यान ठरयल्या त्या प्रमाणे जातली आनी तेज्या उपरांत बाकीचे फुडले फॉर्मेलिटीज आहा त्यो कंप्लीट तुमचो सेंट्रल ऑब्झर्वर बीजेपीचो आयज गोंयांत पावता अशें म्हणटात ते अजून नक्की खबर ना. ओके. आनी केन्ना पर्यंत सगळो नेता निवड आनी आयल्या उपरांतूच ठरतलें न्ही रे. सेंट्रल ऑब्झर्वर आयलो काय मागीर ठरतलें. ऑब्झर्वर आयल्या उपरांतूच जातलें. सर तुम्ही डिसिजन घेतलं म्हणजे ऑलरेडी कॅबिनेटान की डिझॉल्व करची म्हणून? हय सोमारच्यान. Happen in next 2-3 days, everything will be over. We'll have a new government in place. Who is the front runner? Who is the front runner? Why is it That you should ask the central parliamentary board of the BJP. They are the people who are going to decide. What is the consensus among MLAs? What is the consensus among MLAs? Consensus among MLAs is to have a good government, a government which is truly people friendly and carry everybody together along with it. सेंट्रल ऑब्झर्वर आयज सांजे पावतले? आज सुद्धा पावपाक शकता. अजून इंटिमेशन ना. इंटिमेशन येता तेन्ना तुमकांय कळटलें ऑटोमॅटीक. ओके. आनी रिगार्डींग कॅबिनेट बीन आयज सेंट्रल ऑब्झर्वराच्या फुड्यानूच डिस्कशन जातलें न्ही ते नांवां आनी मिनिस्ट्री? सेंट्रल ऑब्झर्वर येयल्यात ते सगळे चर्चा करून सगळे बरेचशे विचार मांडून निर्णय घेवन मागीर आमकां कळयतले आनी आमचे विचार घेवनूच मागीर ते खंय कितें बदल करपा जाय बदल नाका ते करता न्ही. सो हे आतां तुमी येयल्ले न्ही सीएम बीन आशिल्ले. सो रिगार्डींग वॉट about the cabinet, dissolution of the cabinet. ओके. That's all, nothing else we discussed. आनी केन्ना पर्यंत स्वेरिंग जातले? Not sure. ऑब्झर्वर केन्ना पावतले दिल्लीच्यान बीन ते? CM has not informed us about anything, but you can ask him, we will know for sure. रिजोल्युशनाचें जालें, डिसिजन जालें? Yes. जालें न्ही? Yes, yeah. गोयचे जनतेक थँक्यू. 15 वर्सां आमकां सगळ्याक सोडून ब्युरोक्रेसी आमचे चीफ सेक्रेटरी आनी सगळो गव्हर्मेंटचो स्टाफ सगळे डिपार्टमेंट्साचो स्टाफ तांचे आभार व्यक्त करून आनी डिसिजन ते डिझोल्युशन ऑफ द हाऊस मंडे. ओके. सेंट्रल ऑब्झर्वर बी केन्ना आयज? कांयच आमकां कांयच खबर ना. लिडर ठरोवप केन्ना पर्यंत तुमी क्लेम करतले? केन्ना शक्य? काय ना ते तुमकां सेंट्रल लिडरशीप आमकां फडणवीस साहेब सांगतले. अजून कांयच करूं ना. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Most of the defectors have lost in Salsette. The voters of Veli, Benauli, Kunkuli and Nuwe will not tolerate splitting from the party on which MLAs were elected and joined the BJP. But the situation is different in Taligaon, Panjim and in Satari, where they have tolerated defectors. Also, despite this fact, Salsette has slipped away from the Congress since BJP had supported independence and its own candidates who managed to split the votes as in 2012, Advocate Radharao Gracious observed. Only Alesh Reginald Lorenzo, who defected, was re-elected based on his popularity and the fact that BJP backed him. Most of defectors have lost in Salsette. Voters of Salsette do not tolerate defectors as compared to Tiswari or Sattari. Advocate Radharao. BJP planted independence in Salsette in 2022 as it did in 2012. Advocate Radharao. Only Alexio Reginaldo Lorenzo, who defected, was re-elected based on his popularity, he says. And then, you see, it is not that all defectors have lost. Defectors only in Salsette have lost, mostly. Now, there is a reason for that. Yes, in Salsette, in these areas, Veli, Benauli, Kunkoli, the population, is at least the majority of the voters, will not countenance you splitting and joining the BJP. Right. So, in Taligaon and Panjim, there is different composition. In Satari, it is different. There people have no comms. You can see, they are people who don't mind voting for BJP. And Reginald probably won also because he was not a defector in that sense. He was not a defector, and Reginald had a lot of personal popularity, and BJP also indirectly backed him. Although they fielded a candidate, BJP supported. Because see, irrespective of how we look at it, the fact remains that Congress has only 2 seats in Salsette. Correct. So the issue there has to be it needs introspection. But this was also expected. You remember last time in 2012, Navin said that first time they got no. 2012 Kunkali they got, and how they got? By the same method. Right. There was one John Montero who took about 6,000 votes, which Joke Alemao loses. Rajan wins there. So it is a move where if you can split
you can win. That is how No, it I is. understand that Parikar formula in 2012 when you had Kaitu, you had Correct. Avartan, Benjamin there, and then It's the same Rajan. formula. Then Yeah. same thing it is. But this time it has been given in a different form. Was the defeat of the Congress and victory of the BJP due to the election machinery that each was able to mobilize or not mobilize? Well, going into election 2022, the Congress was a collection of candidates, while the BJP had perfected a better election machinery compared to the Congress. Additionally, even as the vote share of the BJP has stabilized around 33 to 34%, it was not able to increase its seats from 13 in 2017 to 20 in 2022. The Congress too saw a resurgence since its numbers went up from 2 to 11, but was unable to beat the BJP. Congress could not harvest the 67% anti-incumbency vote against the BJP. The BJP vote share has stagnated at around 33 to 34%. The BJP seats went up from 13 seats in 2017 to 20 seats in 2022. BJP had a better election machinery compared to the Congress. Something like 67% could not be harvested by the Congress party alone. Right. But I would still say, from a position of 2 to come to a position of 11, Right. they are a resurgent force. Now, how they hold on is left up to them, and how they can build upon it. But that it was felt that they would be dismantled completely has not happened. If you look at all the surveys that were conducted 4 months back, they were giving them something like 3 seats, 2 seats. AAP was placed above them with 24% vote, and they were placed at 17% vote. But that is also due to the fact that the anti-incumbency did set in. People are upset with the BJP's performance. Maybe there was a perception that the BJP did not handle the COVID thing properly. So all this probably acted. No, but the problem is in all this, their figure has remained the same. They are about 33% last time, 33% now, and we can't look at these figures better because with the same figures they were 13. So which very clearly means they have managed to retain their vote share. Yes, they have managed their vote share. They had a better organization. In fact, if you look at it, Congress hardly had an organization. Congress is a collection of candidates which thereafter becomes a party. But we must also take into account that out of the 11 seats that they've got, yes, 3 are Michael Lobo seats. Okay? Four Four in are a way. Michael Lobo seats. Yes, correct. Outgoing Deputy Chief Minister Manohar Gankar said he was told to go to Margaon by the party, but Perne's seat was ours and we would win it 100%. He had to shift to Margaon since party wanted to win both seats, he contended. From the party stance, it was apparent that Babu was not a winning candidate. Babu is hopeful that in the new dispensation, he would get some post. I would have won in Pernem 100%, says Manohar Gankar. Party wanted to win 2 seats, Pernem and Manrem, claims Babu, so he was sent to Margaon. Babu adds, since Lakshmikant Pasekar contested, Babu says Dayanand Sopte lost in Manrem. पेडण्या हांव 100% येतालो पेडण्या म्हणटा म्हाका पार्टीन हांगा मडगांव धाडलो आमकां दोनूय सीट येवपा जाय आसलें नंबर वाडोवपा जाय आसलेलो थंय आयलो तो सीट आमचो सो पेडण्या तुका दिल्लो तूं आनी चड मार्जिनान जिखपाचो पेडण्या हो म्हाजोच सीट म्हाजो आसलेलो पूण हो एमडीचो आयल्या उपरांत तेजे भितर ताका प्रिफरन्स तांकां दिवपा पडलें पार्टीन म्हाका सांगलें बाबू होय येवपा जाय तो येवपा जाय तूं न्हय ट्राय कर सो आतां तुजें फुडलें काम खंय चालू आसतलें मडगांव गट करतलो मडगांव पेडण्या चालूच आसतलें आनी ओवरऑल बीजेपीच्या रिजल्टाचेर हॅपी आहा तूं 100% तुका जर दिल्लो थंय पेडण्या जाल्यार आनी चड मातशें हें जावपाचें पेडण्या हो आमचोच सीट पेडण्या हो आनी कोणाचो न्ही बीजेपीचो सीट हो मांद्रेचेर हांव कांय सांगूंक शकना तुजो शेजारचो मतदारसंघ तो येवपाक जाय आसलो तेजे भितर पार्टिसिपेंट रावलो म्हणून इफेक्ट पडलो ओके सो तूं आतां मडगांव सारकें कॉन्सन्ट्रेट कर म्हणून तो म्हाका हांव इंडिपेंडंट समज गेल्लो जाल्यार तो इफेक्ट जातालो म्हाज्या सिटार हां कळ्ळें आमकां तो सीट फूल सीट येवपाक जाय आनी परतो फुडलो आमचो चीफ मिनिस्टर म्हणून सांगून जावपाक जाय ही म्हाजी इच्छा तें आमचें सक्सेस जालें सो तूं जरी निवडून येवना तरी बंडखोरी ना करून तूं एक सीट दिलो अशें म्हणटा 100% ओके 100%
हांवें ऑलरेडी अनावन्स करून धाडलें न्ही BJPक सपोर्ट करचो म्हणून लोकांनी. हांवें ऑलरेडी अनावन्स केलें म्हाका. आतां ह्या सरकारा भितर तुका खंयची जबाबदारी बी मेळपाक शकता आनी कितें 100% मेळटली. इतलो सॅक्रिफायस केला तो हय मेळटली. म्हाका विश्वास आसा 100%. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. TMC Margaon candidate Mahesh Amonkar resigned from all positions within the Goa TMC and from the primary membership of the party. He cited lack of support and negligence from the designated AITC and IPAC team. TMC Margaon candidate Mahesh Amonkar resigned from Goa TMC. Amonkar also resigned from the primary membership of the party. Amonkar cited lack of support and negligence from AITC and IPAC team. TMC म्हाका अशें दिसता की ही पार्टी फुडें कोणाक सपोर्टाक आसपाना म्हणून हांवें म्हाजो जो कार्यकर्त्यांक घेवन हांव निर्णय घेवपाचो 8 दिसां म्हणून आयज हांवें ताजेर डिसिजन घेतला आनी हांव ताजेर हें जाला. हय आतां दिलें इमेल धाडलें तांकां ऑलरेडी इंडिपेंडंट आशिल्लो. BJPन पळय BJPन वचपाचो प्रश्न ना प्रश्न म्हणटा तो लोकांचो. म्हाजे कार्यकर्ते जे आसते जी BJP टिकेट हांव म्हणटा ज्या मनशांनी पयलीं ठरयल्ली BJPचे म्हाका म्हणिल्लें सारस्वत शेणपणां दिना म्हणिल्लें तांच्यांनी पूण जें मडगांव घडलें तें सगळें लोकां समोर आसा जाल्यार हांव म्हणटा ती म्हाका टिकेट आशिल्ली अशें म्हणना तो बाबडो त्रासाक पडलो मडगांव दिलो तो डेप्युटी CM पूण हांव म्हणटा आतां तरी सगळ्या मडगांवकारांनी जावं आमचे BJPचे कोण आसा जावं आनी कोण लोकांनी हाजेर विचार करपाची गरज आसा. म्हाजे जे कार्यकर्ते आसा तेंचे घेवन हांव बसतलो ते हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन जावं आनी हांव डिसायड करतलो कित्याक जो सरकार आसा खंयचो सद्या ताच्या रावन जी मडगांवची उदरगत करपाक आसा ती करपा जाय म्हाका. I think it's the victory of the people. People have voted for me, so I'm an MLA. You don't need to be in power to do work of the people. I'm happy that I won elections, which is a people's victory, Alesh Sequeira said at a celebration organized by former Verna Sarpanch Tony Fernandez and others. Alesh refused to say that he is a giant killer. People have voted for me, so I am an MLA, says Alessio Sequeira. You don't have to be in power to serve the people, he said. Alessio also said he would solve the problems of the people. I think it's a victory of the people. It is the people who have voted for me. That is why I stand before you as an MLA. And had they not to vote for me, I would not be in this place. You just mentioned that the Congress government could not be formed, but you're still trying to work very hard for the people. Anything on that front? Do you want to say anything? No, I definitely will. I will try my best to do whatever I can. I believe that you don't have to be in power. You can always interact with the regime and try and solve many a problem. आयज सांगपा म्हणल्यार इतलेंच आय एम हॅपी टुडे कित्याक सरा वांगडा आमी जायत त्रास घेवन काम केलें थोडो टायम इलेक्शनाक वोट लावले तेन्ना वी वर्क एज अ युनीट असो आख्खो फूल काँग्रेस युनीट असो आमी एकवटान भरपूर काम केलें सरा जिखोवपा लागून भरपूर म्हणल्यार भरपूर सगळें पोरबी अशी सर जिखोल म्हणून आनी एकवटान रावन आमी सरा बारपूर रावले आनी हे ह्यूज मार्जीन मेळपा हे फूल आमचे सपोर्टरां भरपूर त्रास घेवन आमी मार्जीन सरा दिलें. पयली विक्टरी म्हणल्यार आमी जिल्ला उडयले जेन्ना गेले ते टायम हांव बाबाशेना जायत सपोर्ट केलो आनी तो BJP गव्हर्मेंटान गेलो कितें प्रॉब्लम जालें मागीर आमचे मदीं दुस्मानकाय जाली जेन्ना तेणें म्हाका चॅलेंज केलें हांवें ताका चॅलेंज केलें हांवें पयली विक्टरी तेगे जिल्ला उडयली. सेकेंड विक्टरी आमी ते गेली सरपंच निवडून बाबा आमगेलो नेवो जाल्यार एक 5-6 दीस जाले नेवो सरपंच निवडून काडला आनी व्हडली विक्टरी म्हणल्यार आमी सारके आज एक आमी आमदार निवडून हाडलो बाबा आलेसिकेर हो बरो वावर करपी. Story by Kiran Borkar for Herald TV. Santa Cruz Congress candidate Rudolph Fernandez has said he would work with the people. Asked about his priorities, he said there is a lot of development work he wants to do, but jobs would be his priority. Lot of development work remains to be done, Rudolph Fernandez said. My priority will be giving jobs to my constituents, says Rudolph. If we have the blessings of God, this can be accomplished. हांव खुबशीं कामां आमच्या लोकांची हिंगा पेंडींग आहा. हांव जेन्ना भोंवतालो ज्या वाड्यांनी बारीक लोकांची कामां खुबशीं पेंडींग आहा. ही कामां म्हाका बारीक लोकांची घेवंक जाय तशीच खुबश्या लोकांची सजेशनाय घेवंक जाय
आनी लोकांक बाराबर घेवनूच हांव फुडें म्हाजी कामां करतलो. दुसरें म्हटल्यार की मामी 3 फावटी 2 फावटी बसोन शेणोन तिसरे फावट जिखले तशेंच तुके कडेन दवरले आनी तुमकां कितें हेजे वयर तुमकां कितें सांगू? पळय आदी मामी अशीच 2 फावट अशी पिड्या आलेली आनीक तुका सांगचें म्हणल्यार मामी 60 इयर्साचेरूच मामी इंडिपेंडंट जिखलेली. तेन्ना मामीक 60 इयर्स जालेली आनी आयज म्हाकाय 60 इयर्स म्हाका चलता आनीक म्हाका दिसता देवाची हें जालां न्ही आनी मामीचे आशिर्वाद सगले. आनी तूं पळोवंक अशी BJP गव्हर्मेंटान बरें म्हणल्यार BJPन बरें करूंक ना तेजे वयल्यान उणें जालां वोटींग प्लस मात आमकां फकत हे आमचे डिविजनाक लागून आमची आयज काँग्रेसीची आमची हालत जाली. दुसरें म्हटल्यार दुसरें तुमचें आतां इमिजिएट कामां कितें आसतलीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें तुमकां चिंतलां? पळय मनान खूब आहा करपाक खूब आहा आनी म्हाका सांगपाक तो टायम आसचो ना इतलो. आमचे एग्रीकल्चर बरें जावंक जाय. मेन म्हणटा ते जॉब म्हाका आशा आहा आमच्या भुरग्यांक जॉब दिवपाक आनी हे सगळे आमी आतां देवाचें तर सगळें बेसांव आमचेर आहा जाल्यार हे घडोवंक शकता. Losing San Andre MLA Francisco Silvera has claimed that he had given around 200 jobs to youth in his constituency. However, some youth worked against him and were seen with the opposition. Silvera claimed he had given jobs in the GMC, police and other departments. The BJP had a meeting of its losing MLAs on Friday at its state party office. इतले भुरग्या लागून कॅन्डिडेट हे आमचे जॉबाक लागून कोणचे सिलेक्ट जाले जॉबाक लागून लागले कितले जाण जॉबाक लागले पूण जॉबाक लागलेले त्या भुरग्यांनी आमकां दिसता फुडले एगेन्स्ट काम केला म्हण जॉबाक लागलेले भुरगे पयले तेंच्या बारान रावले जॉबाक लागलेले भुरगे कितले जॉब दिले तुमी? नियरली 200 जॉब्स आतां लागलेले मरे कॅन्डिडेट सिलेक्ट जाल्ले जॉबाक लागले अरावंड 45-50 सुमार नर्सी जॉबाक लागले ते रेग्युलर जाल्ले जायत जाण रेग्युलर जॉब जाले 100 सुमार 70-80 सुमार GMCन जॉबाक रेग्युलर जॉब जाल्ले इन GMC इन हेल्थ डिपार्टमेंटान लागले थोडे आतां पुलिसेन सिलेक्ट जाल्ले नियरली 50 जॉब सिलेक्ट जाल्ले ते लागून 5 PSI जाल्ले. तर तुमकां आतां ऑफिसर कित्याक आपयला? कामां करून तुमचे अगेन्स्ट काम केले अशें भुरगे जायत जाण भुरगे तेंच्या बारान दिसोंक लागले का पण तुमकां ऑफिसर कित्याक आपयला हे एनालायज करपाक? हांव आतलो कॅन्डिडेटांक सगल्यांक आपयलें. सो आतां तुजे फुडें कशें कितें आसा? कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलें म्हणून आमी 8,000 वोट घेतली न्ही 8,000 वोट ही कमी न्हू. म्हाका आज हांव रिपोर्ट्स पळयतालो सगळे आमदार निवडून येयला ते पळयतालो गोंयच्या विधानसभेन 10 आमदार अशे आहा की ते म्हाजे पेक्षा कमी वोट घेतले हांव पडोन तो खूब कार्यकर्त्यांनी काम करूंक ना हें करूंक ना हें म्हणपाचो प्रश्न ते. Story by Clinton D'Souza for Herald TV. And that's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.